आयज आमी गोंयपाल सत्तरी हांगा आसा आनी तुमी म्हाज्या हातीन पळोवपाक शकता कंदमुळां आसा. सो हांव खंयच्या जाग्यार आसा तो तुमकां कळटलो. हांवें हेचे 2 दिसां पयलीं तुमकां आव्हान केल्लें. आमचे जे बरे मागपी आसा, बरे फॉलोवर आसा, तेंचे कडेन रिक्वेस्ट केल्ली की गोंयपाल सत्तरी हांगासर आमचे लाडके दत्त नायक भाई आनी आमचो सूर्यकांत गांवकर भाईन एक आमचो एक युनीक कसो म्हणजे असो एक तोखणाय करपा सारको हो एक महोत्सव आयोजीत केल्लो आशिल्लो. सो तो आयज जालो तेंचो. आमकां आयज ग्रामसभा आशिल्ली म्हणून मातसो उशीर जालो, पूण आमकां एक इच्छा आशिल्ली आमच्या मनांतल्यान त्या खातीर आमी पावल्ले आसा. आनी खूब जाण लोक म्हणटा तशे हांगासर येत आसा कारण तांकां इच्छा आशिल्ली पळोवपाची आनी ते आवर्जून मुद्दम येता. तुमी पळयलां आसतलें युनीक तरेचे म्हणजे कितलेशे वरायटीची कंदमुळां आमी विकतात. थोडीच म्हणटा तशी कारांदे, चिरके, मागीर सुरींग. सो हांगा तुमकां वरायटी एन नंबर ऑफ म्हणटा तशी हांगासर तुमकां वरायटी पळया. नांव आसा तेका ना आयकून नासतली. शॅम्पू आलें म्हणून आसा हांगासर, फुलांजन म्हणून आसा, पळसकंद म्हणजे ही नांवां सुद्दां केन्ना आमी आयकूना आसतली. सो काय बरो आमच्या दत्त भाईन सूर्यकांत भाईन म्हणटा तसो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा. पळया उत्तम लोकांक हो एक तरेचो आस्वाद घेवपा सारको म्हणजे इन्फॉर्मेशन म्हणजे म्हायती मेळपाक लागून लोकांक हे नैसर्गीक म्हणजे सोर्स आसा हे हांवें म्हणल्यार सुपर फूड म्हणटा तशें हे सगळें पळोवपाक शकता. कोण हे कारांदे हे सगळे. सो ह्यो जी सगळी आसा ती आमच्या पिढ्यान पिढयेचे म्हणटा तशें लोक आमचे जाणटे जाणकार म्हणटा तशें हीच कंदमुळां खावन हेच अन्न खावन म्हणटा तशें जगोन येयल्ले आसा आनी हेच म्हणटा तशें खावन आपणालें आरोग्य सांबाळटाले. सो हे सगळी जी इन्फॉर्मेशन आसा हे फुडें पिढयेक पावपाक जाय, आमच्या फ्युचर जनरेशनाक पावपाक जाय. आयज आमचे यूथ म्हणटा तशें फास्ट फुडा कडेन वळटा. सो ते घातक आसा. आमचे जाणटे भाऊ सारको भावूय म्हाज्या वांगडा येयल्लो आसा, आमचो शुभम नायक आसा कुंकळच्यान. मुद्दम आमी इंट्रस्ट घेवन तूं म्हणटाले भाऊ कित्याक येयले आतां. सो तांकां सुद्दां इच्छा आसा हे सगळें नवें कितें आसा ते स्पेशली कंदमुळां खावनूच म्हणटा तशें आज पर्यंत हे कुळागरांनी दोंगरांनी म्हणटा तशें काम करता. सो हो जो दोगांय भाईंचो जो महोत्सव जो आयोजीत केल्लो आसा तितूंतल्यान खूब सारक्यो गोश्टी शिकपा सारक्यो आसा. स्टुडंट्सूय आमकां मेळ्ळे आसा, येता बरे खुबशे गोश्टी शिकोवन वयतले. पळया वेगळे वेगळे तरेची कंदमुळां पळया. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी अशे महोत्सवाचे निमतान म्हणटा तशें प्रत्येका कडेन पावपाचें, प्रत्येकाक आतांच्या युथा कडेन पावपाची सामकी गरज आसा. सो आमी दत्त भाई कडेनूय उलयतले. सद्या ते बिजी आसा, पळोवपाक शकता. सो असली कितलीशी म्हणटा तशी कंदमुळां जी आज पर्यंत आमकां खबर आसपाना. थोडी संपुश्टांत येयली आसतली, थोडे आमचे जे जाणटे आसा तांकां खबर आसतली. सो ह्यो सगळ्यो इन्फॉर्मेशन एकठांय करपाच्यो, ज्यो जाणून घेवपाची आयजच्या काळाची गरज आसा. नाजाल्यार आमी हे सगळे वगडून बसतले. ह्यो खरें म्हटल्यार आमचे पावर सोर्स आसा, पावर सुपर फूड आसा हें. सो हे कंजर्व जावप हे प्रत्येकाची जबाबदारी आसा आनी आमी तितलेच तरेन म्हणटा तशें हेजे प्रयत्न करताले. सो हांव आमचे दत्त भाईक आनी सूर्यकांत भाईक म्हणटा तशें आनी तेंची जी टीम आसा तेंची खरेंच कौतुक करता आनी हेचे फुडें आमी तेंचे बरोबर असले उपक्रम राबयतले. देव बरें करूं.
बरोबर म्हणटा तशें आमचे लाडके जेंच्या हातांत तुमच्या हे केल्लें आसा नांव घेतलेलें दत्ताबाई तेंच्यांनी हें सगळें म्हणटा तशें घडोवन हाडलां. तेंचे बरोबर सूर्यकांत भाई बी आसा. सो आमचे दत्ताबाई कडल्यानूच 4 गोश्टी आमी जाणून घेवया ह्या बद्दल. नमस्कार तुमकां हरीशभाई गायबी. तुमी आमचो हो महोत्सवाक तुमी आपल्या परीनूय बी लोकां कडेन पावोवपाचो एक प्रयत्न केल्लो आसा. त्या खातीर तुमकां हांव पयलीं थँक्यू म्हणटा. महोत्सवाक गोंयांतलो हो पयलोच असो महोत्सव जो गुयपाल गांवांत भरलेलो आसा. ह्या महोत्सवाक 110 ते 115 वेगवेगळे कंद तितून चडशे खावपाचे आनी काही प्रमाणात औषधी अशें आसपाव आशिल्ले. गोंयांत जावपी थोडे गोंयांतचे भायले आसा किंवा थोडे दुर्मीळ अशे कंद हे आयच्या कंद महोत्सवाक तुमकां हांगा पळोवपाक मेळ्ळे. त्या खातीर आमी पोरूच्यान तयारी करताले. पोरू आमकां कांय तरी अडचणीक लागून आमी मातशे फाटीं पडले. पूण अंदू भरतलो म्हणल्यार भरतलो आनी तो अंदू आमी हो कंद महोत्सव हांगा भरलो. त्या खातीर जितके लोकांनी हांगा हजेरी लायली तांकां आमी पयलीं थँक्यूय बी म्हणटा. आनी काही स्टुडंट्स येयली तांकांय बी आमी थँक्यू म्हणटा. कंदाची थोड्यांक म्हायती मेळटली, थोडे म्हायती ना ते म्हायती मेळोवपाचे प्रयत्न करतले. तेजे बद्दल फुडले हे करपा खातीर अशे खूब टिचर्स येयल्ली आसा. कोणी PhD करपा खातीर ते प्रयत्न करतात. तेंच्या खातीरूय बी हो महोत्सव एक वेगळो पर्वणी कशी आशिल्ली. सो दत्ताबाईन आमकां सांगलेलें आसा. सो हे सगळे कंदमुळां आसा. तो कंदमुळांचो हो एक उत्सव जावन आसा. एक म्हणटा तसो हो हें आसा. सो आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता जेणे जेणे कोणा इच्छा आसा तेंच्यांनी आवर्जून म्हणटा तशें हांगासर येवचो. हेजो सगळ्यांचो म्हायती घेवची, लाभ घेवचो आनी हे सगळें पळोवचें. देव बरें करूं. दिक्षा मॅडम टिचर पळोवपाक स्टुडंट कशी दिसता पूण टिचर दी हो कसलो रे कुळागरां आसता तो मोठ्या पानांचो तेरो तो आळो ना ते हय. धावा हय हो धावो. ती लोणचें करता ती मायनमुळा म्हणटा पळय. बेळगांव बी भरपूर भरपूर विकपाक आसता मुळां. लोणचें सामकें तिखट जाणा. लसूण ना आनी म्हाका इन्फॉर्मेशन घेवपाक बरी न्हू. कणगां पळयल्या ती कोकांबे हा मरे बाबू म्हटल्यार लसूण वेगळी आनी ती लसूण वेगळी. ती रानांतली हय ही गांवठी. ओय पळय लसूण दुसरी लसूण दुसरी ही उटी लसूण उटी आनी मोठी. कांदे हो रानका न्हू खाता रे. खाता सगळे पण आम्ही खायना ना. हो पळय जिरमुलो न्हू उस्तून खाता आतां. हेजो वाली जाता खाता ते. असले एक विकपाक आसता. हांव नका कशें लागता तें.
हे पागलांचे हांव मरे. काळी मुसळी हे कितें? काळी मुसळी पाळात ते सोदून काढलं न्ही. ही भाजी करता ती रे ती तळपांचेर बी जाता ती. हो पळय पाको कसो. फुलपाखरू हे आमगे कारान दे पळय. ते बघा हे काळो कोडू हो. हे गोड दिसता. हे जाता ते दोंगरा रानां. हे जरा ना आता हे बघ चिरके. No?